गोयचे महान सुपुत्र नामनेचे कार्टुनिस्ट जांकां पद्मश्री पद्मभूषण पद्मविभूषण असे सन्मान मेळ्ळे ते सालसेत तालुक्यांत लोटले गांवांत जन्मल्ले मारियोबाब मिरांडा हांचो आज जन्मदीस आनी आज तांची बर्थ सेंटेनरी सोंपता। हांव ह्या व्हड कलाकाराक नमळायेन आर्गां ओंपतां। म्हाका आज वायट दिसता की ज्या साश्ट म्हालांतलें रवींद्र भवन म्हणजे मडगांवचें रवींद्र भवन ह्या रवींद्र भवनान फाटले 1 वर्स मारियो बाबाक ट्रिब्यूट दिवपी एकूय कार्यावळ आयोजीत केली ना। आनी पोळू 30 मेक जेन्ना गोवा स्टेटवूड डे जालो त्या दिसा हाणें जेन्ना एका कर्नाटकांतल्या फिल्म डायरेक्टराची हांगा फिल्म फेस्टिवल घडोवन हाडलो तेन्ना हांवें असोच एक व्हिडिओ काडिल्लो आनी ताका याद करून दिल्ली की मारियोबाब मिरांडाची बर्थ सेंटेनरी सुरू जाल्ली आसा, तुमी कार्यावळी घडोवन हाडप ही तुमची जापसालदारकी आसा म्हणून। पूण हें सांगूनय ताणें ह्यो कार्यावळी आयोजीत केल्यो नात मडगांवच्या रवींद्र भवनान। आय स्ट्रॉंगली कंडेम दीस एटिट्यूड ऑफ रवींद्र भवन मडगांव। आनी म्हाका दिसता हें कित्याक जाता तर आज गोंय सरकाराचे आनी गोंय सरकाराच्या चियर लिडर जाल्ले ह्या मडगांवचो रवींद्र भवनाचो चेअरमॅन हांचो एटिट्यूड असो आसा की गोंयची आर्ट गोंयची कल्चर आनी गोंयची संस्कृताय आनी गोंयचे कलाकार हांकां सप्रेस करप, तांकां खंयच प्रोत्साहन दिवप ना आनी फक्त भायले आर्टिस्टांक हाडून तांचेर लाखांनी कोट्यांनी रुपये खर्च करप आनी तांकां प्रमोट करप। आनी दुसरो म्हाका एक भंय दिसता की ही जी कल्चरल इन्स्टिट्यूशन्स गोंयची आसात ही प्रायवेटायज करपा खातीर हें सगळें चल्लां काय कितें। म्हजो हाचेर अभ्यास चालू आसा, हांवें आरटीआय घाल्ली आसात आनी कांय दिसां भितर आमी योग्य डॉक्युमेंटेशन घेवन तुमचे मुखार परते येतले। पूण आज वन्स अगेन आय कंडेम दीस एटिट्यूड ऑफ रवींद्र भवन मारगांव ऑफ नॉट ऑर्गनायझिंग अ सिंगल प्रोग्राम इन लास्ट 1 year इन एज अ ट्रिब्यूट to Mariobab Miranda, the great cartoonist, whose birth centenary concludes today.